पळय जे एटॅक जाला पळय ती गोष्ट ही आसा वायट जाल्लेली आहा. आतां ते पळयतात ते जर पळयले आमी जाल्यार खुबशे आदवोगाद बी थंय येयले. म्हाका अजाप दिसता की आतां बेल बी जेन्ना पळय घालता तेन्ना रामा काणकोणकाराच्या मार्फत त्या आदवोगाद बी फुडें सरून इंटरवेन्शन कित्याक घालिना आनी बेलीक विरोध कित्याक करिना. आयज पर्यंत रामाचो स्टेटमेंट घेवंक ना. तो स्टेटमेंट घेवंक जावो बाबा कोण हेच्या फाटलो आहा, खरें कारण खंयच्यान घडलेलें हो घेनासतना बेश्टेच खंयच्या खंय इन्व्हेस्टिगेशन करप हें पटण्या सारकें ना. आतां पयलीं तेजो स्टेटमेंट घेवंक जाय. हेजो मूळ कोण आहा, मास्टर मायंड म्हणटा कोण आहा हें सगळें तो बऱ्या पैकी सांगपाक शकता. आनी तेजो जेन्ना स्टेटमेंट येतलो तेन्ना ह्यो गोश्टी सगळ्यो सॉल्व जातल्यो. कायद्यान कितें आहा हांगासर कितें जाता हें आमकां दिसूनच येना. फक्त राजकीय वापर सगळो म्हणजे सांगता मुख्यमंत्र्याक ते दिसा दुर्दैव आमच्या गोंयकारांची की मुख्यमंत्र्याक रामांक मेळोन भायर येयल्या उपरांत सांगचें पडटा की आपणें इन्स्ट्रक्शन दिल्या. पूण तूं इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत जर पुलीस एक्ट जाता जाल्यार पुलीस स्टेशनांनी कित्याक दवरल्या ती पुलीस स्टेशनां बंद कर मरे. आनी हेच्या आदीं सुद्दां सांगलां आनी प्रमोद सावंतानूच DGP म्हणून काम करपाचें. ते सद्या 45 कितें पोर्टफोलियो तेजे कडेन आसात तितून DGPचोय पोर्टफोलियो तूं दवर बऱ्या पैकी तूं सोडयतलो सगळें हे. DGP आनी IGP बी कित्याक जाय पगार दिवपाक. प्रमोद सावंतानूच तें काम करचें. तूं इन्स्ट्रक्शन दिवन तर इन्व्हेस्टिगेशनां जातालें हें दुर्दैव म्हणजे. आनी भारतीय जनता पार्टीचे ते दामो नायक बी उलयता पळय कसले कितें उलयता म्हाका कांय कळना. कळ्ळें न्हू. आयज ते एका ते आमच्या शेल्लेकाराक ते धमकायता आनी कितें करता हें कितें चल्लां कळ्ळें न्हू राज्यान. म्हणजे दादागिरी चल्ल्या सगळी. म्हाका ते दिसा एक आमदार सांगतालो विरोधांतलो की 2027 हेंचें सरकार तर येयलें न्हू जाल्यार आमकां लंडनाक बी वचून रावचें पडटलें म्हणून. खरी परिस्थिती खरी गोंयांत हेंचो उन्माद इतलो चडटलो पळय न्हू आनी माज हेंचो इतलो चडटलो पळय की गोंयकारांक निमाणें गोंय सोडून खंय तरी वचून रावचें पडटलें शेजारच्या राज्यांनी. इतली हे वायट परिस्थिती हाडटली.